इलेक्शन लोकसभा इलेक्शन हा म्हणतरी फोटिंग आश्वासन दिवपाचे ये अर्थ जाल्ले हा बीजेपीचे जाऊं ते काँग्रेसीचे आता बीजेपी म्हणता आमचो एक उमेदवार असले आहात की इंडस्ट्रियलिस्ट म्हणतात आणि एड्युकेशनिस्ट म्हणतात आता इंडस्ट्रियलिस्ट झाल्या तुम्ही कसली ग्राउंडार इंडस्ट्रियलिस्ट आमका तुमचा गोयकारांक फायदो झाला आमक झाले काय दिसना तुम्ही इंडस्ट्रियलिस्ट झाल्यार आमचो इंडस्ट्रियलाचो इंडस्ट्रीज इतले पळय आहा त्याचो डेटा तुमकडे आहा आमचे गोयकार भुरग्यांक आमकां इंडस्ट्रीन कित्याक काम मेळना हेगेर तुका कितें जबाब आहा आमी कँडिडेटाक विचारतात इंडस्ट्रियलिस्ट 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 म्हण तुमी नारे लायतात पूण आमकां गोंयकारांक 21% तुमचो फायदो ना जाल्यार तुमचे असे उमेदवार आमकां गोंयकारांक कित्याक उपयोगाचे फकत ना फोटींग आश्वासन दिवपाक हेंच केल्लें आतां हे वास्कोच्या गांवांत आहात आमी शिपयार्ड आहा शिपयार्डांक पयल्या सगळे गोंयकार काम करताले पूण आयचे दिसा वस आनी हे उमेदवारांनी हे इंडस्ट्रियलिस्ट म्हणटात ते इंडस्ट्री वसात आनी पळयात हे गोंयकार आमचे गोंयकार भावांनी भयणी हे शिपयार्डांक कितली कामां करतात म्हण हे शिपयार्डांक वचून आमी इतले सगळे भुरगे आसतले आमी वचून ते गेटीर दार धाडयतले गोंयकारां पासत पूण हे उमेदवारांनी केन्ना दार धाडयला तूं खरें गोंयकारांचे पडलोले आहा गोंयकारांचे जर पडलेले आहा जाल्यार तुमी वचपाचे शिपयार्डाक तुमी इश्यू घेवपाचो पूण ना फकत ना फॉर द नेम सेक यू आर इंडस्ट्रियलिस्ट आनी एड्युकेशनिस्ट म्हणटात तुमी कसले एड्युकेशनिस्ट तुमी आयज आमचें शिक्षण काबार जालां आनी एड्युकेशनिस्ट एड्युकेशनिस्ट झेंडे मात्ते तुमी नारे लायतात खुंच ग्रावंडार तुमकां हें गर्व दिसता आनी उर्बा दिसता आपूण एड्युकेशनिस्ट म्हणपाक आमचे स्कुल्स आहाय तेंची हालत चय पूण हें कित करताय तुमी तुमकां प्रायवेटायजेशन जावपाक जाय तुमचो बिजनस रॉबी जावपाक जाय आमचे अस्तित्व कारबार करपाक जाय हे भुरग्यांचे शिक्षण जे पळय मेळपाक जाय गव्हर्मेंटाचे इनिशिएटिव्ह आसूंक जाय तो तुमी काबार करताय नाजाल्यार स्कुलांचेर नदर मारात फकत ना आयज उठ बसोन हे वटेन ते वटेन प्रायवेटायजेशन ऑफ स्कूल जालो आहा तुमी रान करतात ती तो तुमकां खबर आहा तुमकां नाका हो बारीक समाज आनी मिडल क्लास हे शिक्षण घेवन वयर चडलो नाका फकत ना तुमी तांकां दबावन दवरपाक जाय हेंच केल्लें आहा तुमी MPD आहा MPDचेर नदर मारले तुमी कांयच ना फकत ना इंडस्ट्रियलिस्ट हो टायटल लायतात कोल रिवोल्टाचो हिंगा आमी ह्या कोला लागून तुमी कितली झगडल्यात हांव उमेदवारां कडेन विचारतां BJP हें कडेन विचारतां तुमी हे कडच्या लागून कितली झगडलां इतलो वाव इतलो तो येवपा आहा इनटेक जावपा आहा आमकडे आमकां कॅपेसिटी ना आमच्या पोटा कडेन इतलो कोल आमी हे घेवप एक्सेप्ट करपाचे तुमी हे षडयंत्र करतात पूण वेज पासून तुमी केन्ना आवाज उठयला वो तुमी तेंका दिल्लो आहा आज कोल रिवोल्ट करपाक पत्रादेव हितून लोले वचपाक फकत ना RGBn वो तकोस केला ह्या भुरग्यांनी पांय झरयन ह्या पांयांनी थिंगसावन थिंग चलोन आमी केल्लें RGBn लोकांक अवेरनेस दिवपाक लोकांक जागृताय दिवपाक हे हिंगाचे केन्ना तुमी सर्वे काडला हेल्थाचो हेल्थ कितले इफेक्ट जाल्लो आहा तो काडला उमेदवारांकय विचारता BJP काडले तुमी तेंकां लंग डिजीसीस जालो आहा तुमी पडोन गेला ना तुमी पडोन तुमी लंग कॅन्सर जावं आनी केसलो कॅन्सर जावन मरय फकत ना तुमकां लंग कॅन्सर जावन लास्ट स्टेजीर पासून आहा जाल्यार तूं मर म्हणपा आहात तुमी पूण फकत ना तूं यो आनी वोट मार कित्याक तुमी तेंच केल्लें आहा वोट मारा आनी लास्टा दिसाक असाय म्हणटा तुमी प्रचार तुमचे आसले जाल्यार वोट मारप तुमकां गरजेचें कोण घरा वचपा आहात त्या मायग्रंटा पासून सांगतात तुमी पूण वोट मारात आनी मागीर ट्रेन करून घरोचाय फकत ना तुमकां लोक जाय गोंयकार जाय फकत ना तुमकां वोट मारूंक आनी कांय करूं ना तुमी मरिना प्रोजेक्टाचेर आमचो आमदार उलयला हे मरिना प्रोजेक्टाचेर हांव उमेदवारा कडेन विचारता BJP कितें आहा तुमचें स्टँड कितें आहा तुमी आहा तूं हे मरिनाक एगेन्स्ट आहा मरिना सपोर्ट करतात तुमी आमकां जाल्यार दिसना
तुमचे स्टेटमेंट थोड़े भाई सोता तुम्हें मेरी फेवर ऑफ मरीन आहत जाल्यार तुम्ही कसले बरेपण घेऊन कंटेस्टिंग भितर सोता तो गोयकारा काबार करून येयला जाल्यार खबर ना आमके दिसता वयते देवडे उठ बसोन काबार केल्यात वास्कोच्या शहरांत आल्या वास्कोचे खबर उलयन काबार जावपा ना आमचो पोर्ट काबार केला आमचे हेल्थ काबार केला आमचे स्कूल्स काबार केला आमचे सगळे काबार केला आनी गोयकाराक एक विचार तुमकां असलेच जाय कॅन्डिडेट जे तुमची काबार करता बरेपण करतलो आनी फ्युचर जनरेशन जे पळय आहा ते काबार करपाचे हेच जाय हो हब आमचो इन्कम जनरेट करपाचो वास्कोचो पोर्ट पूण आज आमकां कसलो फायदो आहा कितली जाणां नोकरी आहा कसलो नाव वा नेमसेक वो पोर्ट आमकां गोंयकारांक हेच सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा पूण गोंयकार जागृत जाला आनी गोंयकार आतां निशेध मारतलो गोंयकार फकत ना आरजीपी बरोबर आहा आनी गोंयकाराचो आवाज पार्लमेंटा पावतलो तो फकत ना आरजीपी बाय हेका लागून आमकां यंग तरणाटे जाय काम करतले काम करून आज तूं करता अशें घरान इतका भायर तेका लागून हांगा येवन काम करपाक आनी सात गोवाचे इलेक्शन कशे तरेन हे इलेक्शन पळयतात आयज आमी वास्को मार्केटान जे आमचे मार्केट विजीट आसा ते आमचो रुपर्ट पेरेरा जो साउथ गोंयचो कँडिडेट आसा तेज्या वांगडा आमी सगळे आरजीचे वांगडी आसा सगळे येयल्ले आसा आनी आयज कॅम्पेन आमी सुरवात केली ऑलमोस्ट आमचो जो फीश मार्केट आसा तो कंप्लीट जाल्लो आसा बाकीचे जे मार्केट आसा थंय आमी ऑलरेडी कॅम्पेन केल्ली आसा आनी बरो रिस्पॉन्स जो आसा तो आमकां मेळिल्लो आसा आयज गोंयकार जे आसा ते जो बीजेपी जावं काँग्रेस आसा हेंचेर विटलेले आसा हेंच्यांनी जी अंदाधुंदी केल्ली आसा हेजेर विटलेले आसा आतां तुमी पळयता आसतलो वास्को भागान वास्को भाग म्हटल्यार एक खरें म्हटल्यार आमचो बिजनस हब म्हणूंक शकता आनी पोर्ट हब आसा आनी पोर्ट हब आसल्या कारणान हांगा खुबशे एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक जाय आसले मात त्या लेवलाचेर हांगा एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाल्ले ना आतां तुमी पळयता आसतलें हांगा शिपयार्ड आसा हांगा एमपीटी आसा हांगा एअरपोर्ट आसा ह्या टोटल जो तालुका आसा हो तालुकान मेजर जे सॅक्शन आसा ते खंय ना खंय हांगा त्या लेवलाचेर एम्प्लॉयमेंट जावपाक जाय सेंट्रल जे जॉब्स आसा हे ह्या भागान चड आसा आनी गोंयान खंय ना खंय खंय ना खंय गोंयचे जे डिफरंट आमचे तरणाटे आसा जे काम शिकोन पासआउट जाल्ले आसा तांकां हांगा खंय ना खंय धंदो जावं काम मेळपाक जाय आसलें मात तें आतां आमकां दिसोन येना की आयज चडशे मायग्रेशन जाल्लें आसा आनी भायले लोकांक चडशे हे जाल्ले आसा आनी आमचे जे दोनूय एम पी आसले ते दोनूय एम पी फेल जाल्ले आसा जावं श्रीपाद नायक जावं सार्दीन जो एक काँग्रेसीचो आसलो एक बीजेपीचो आसलो आनी अशी जी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आसा हें खूब हांगा खूब प्रमाणान करपाक शकता आनीकूय वाडोवपाक शकता पूण ते आजून पर्यंत तेजेर भर दिना आतांच आमी मार्केटान गेल्ले फीश मार्केटान आसले फीश मार्केटान आमी पळयता ते आयज खरेंच सामके बेजार जाल्ले आसा कारण जे फीश मार्केट रेडी जावपाक जाय आसलें आतां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता दोन वर्सां जालीं फीश मार्केट आजून पर्यंत रेडी जाल्लें ना आनी तांकां परत परत सांगता फीश मार्केट जातलें आनी तांकां आयज हांगा हाडून बसयल्लें आसा आतां तुमी पळयता आसतना हांगा प्रॉपर तांकां जी सिस्टम आसपाक जाय फीश मार्केटाची ती सिस्टम सारकी ना तशेंच कितलेशे वास्कोचे बाबतीन जे इश्यूज आसा हे वाडत चल्लेले आसा आतां तुमी पळयता आसतना जी क्लिनिनस आसा ते क्लिनिनस मेनटेन करपाक ते वास्को भागांत तितल्या प्रमाणान आमकां दिसून येना तशेंच आतां तुमी पळयता आसतलो जो मेजर वास्कोचो इश्यू आसा तो म्हणजे कोल हब आतां कोल म्हटल्यार कितें आतां कोळशाचो जें पोल्युशन आसा ताका लागून हो एन्टायर जो वास्को मुरमगांव जावं दाबोले एन्टायर जो एरिया आसा हो कोल पोल्युशनान हें जाल्लो आसा मर्ज जाल्लो आसा आमी म्हणूंक शकता कारण कितलेशे आतां आमचे हितून जी एम सी येता जी एम सीन पासून कितलेशे पेशंट येता जे कोळशाचे इन्फेक्टेड जावन तांकां जी एम सीन येवचें पडटा आनी तांकां कितलेशे डिजीज जावं कितलेशे हें प्रमाणान दुयेंसां जीं आसा तीं दुयेंसां जाता आतां कोळसो जो आसा तो गेले ती 20 वर्सां जालीं 20 वर्सांचो जो कारागार पळयता आमचो कोळसाचें जो ट्रान्सपोर्टेशन आसा हें चालूच आसा आनी हें वाडत चल्लेलें आसा आतां डबल ट्रॅकिंगाच्या नांवान जावं रिवर नॅशनलायजेशना नांवान हें आनीक वाडयता आतां हांगा आमी पळोवंक गेल्ले हो जो सरकार पयलू जेन्ना काँग्रेसांतलो काँग्रेसी टायमारूय कोळशाक सपोर्ट केलो आनी आतां बीजेपी येयल्या बीजेपीनूय कोळशाक सपोर्ट केल्लो सो तेका लागून जो आवाज आमचो काडपाक जाय हो पार्लिमेंटान खंय ना खंय सेंटराक आवाज जावपाक जाय आनी
किदे इश्यूज आसा गोयचे जे इश्यो आसा ते खंय ना खंय पार्लमेंटान पावपाक जाय आनी तेकाच लागून आमचो जो उमेदवार आसा रॉबर्ट पेरेरा सारको तेका खंय ना खंय आमकां पार्लमेंटान पावपाक जाय. तशेंच आतां मेन म्हटल्यार आनी एक व्हडलो विशय आसा तो म्हणजे मरिनाचो. आतां येदो व्हडलो मरिना प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता तो नावशी बेयान हाडपाक सोदता. आतां नावशी आनी वास्को हो जो एन्टायर बे आसा हो कनेक्टेड आसा. आतां तुमी पळयता जुवारी जो एन्टायर बेल्ट आसा हो कनेक्टेड आसा. आनी जेन्ना मरिना समाज प्रोजेक्ट हाडलो नाल्यार हांगा जितले नुस्तेकार आसा नुस्तेकार भाव आमचे नुस्तेमारी करता तांकां पासून इफेक्ट जातलो. सो हांव लोकां कडेन उलो मारता आयज आमकां फुडें सरपाची गरज आसा. आमकां लोकल पक्ष रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक सपोर्ट करपाची गरज आसा. कारण आतां समज आमी फुडें सरना नाल्यार फुडें आमकां हे बीजेपी जावं काँग्रेस मेळोन आमकां सोंपयतले. आमचे जे फुडली जी कार्यकाळ आसा म्हणजे गोंयकारांचो जो लायव्हलीहूड आसा हो लायव्हलीहूड सोंपोन वयतलो खंय ना खंय. आमकां आमचे बिजनसीस आमचो लायव्हलीहूड हो राखपाक जाय आनी गोंयकारांचो हक जो आसा तो गोंयकारांक दवरपाक जाय. आयज आमची फुटबॉल खेळ येतले जिखून येवपाक जाय आमी.